लोकसभेक इंट्रोड्यूस जाल्लें आसा. आनी म्हणून गेल्ले 20 वर्सांचो संघर्श आसा, 20 वर्सां पयलींचो संघर्श आसा, अनेकांनी खूब अशे संघर्श केल्ले आसा, अनेक लिडरांनी संघर्श केल्लो आसा, अनेक संघटनांनी संघर्श केल्लो आसा. उठाव तर सदांच फोर फ्रंटाचेर राविल्ले आसा. गोंयांत बाबा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तशेंच बाकीचे तेजे सहकारी पक्षाचे अध्यक्ष, दोन्ही सरकाराचे आनी दोन्ही भारतीय जनता पक्षाचे आमी उठाचे मार्फत जो अनेक 20 वर्सांचो आमचो प्रलंबीत आसलो तो आज सादर जाल्लो आसा. आमकां अपेक्षा आसा, ह्या बिलांतल्यान इलेक्शन कमिशनाक पावर दिल्लो आसा की हे जे आतां डिलिमिटेशन कमिशनाक ऑर्डर अमेंडमेंट करपाचे, जे कॉन्स्टिट्युशनल बदल करपाचो, तो बदल करपाचो अधिकार इलेक्शन कमिशनाक दिल्लो आसा. आनी म्हणून सबसिक्वेंटली 2011नान जे सेन्सस जालें, तातूंत सादारण 1,45,000, 14,56,000 इतलें पॉप्युलेशन जाल्लें. So there is a growth 2001 to 2011. आतां नेक्स्ट आसलें 2021 आनी तें जालें ना. ताका लागून आतां proportionate population of last census 2001आचें जें जातलें 1,33,000, that means percentage will be 9.9. ते चार सीट गोंयचे, 9.9 म्हणल्यार चार सीट हे रिजर्व जातले, ते खंयचे आसतले.